नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे येवकार। आयज घटस्थापना आणि आयच्या नवरात्रांक सुरवात। ही नवरात्रा समेस्तच्या जिणेत सुख समाधान घेऊन येव इतलीच नवदुर्गे लागीं प्रार्थना। हांव समिधा कुंकळकार समेस्तांक नवरात्रेची उर्बे भरीत परबी दीत आयच्या आवाज गोयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरांपयलीं पळोवया आयच्यो हेडलायन्स। कुंकळेच्या सेंट अँथनी शाळेतल्या तिसरेच्या विद्यार्थिनीक इश्टानूच केली मारपेट, शिक्षिकेन घेतली ना दखल, थळावे फ्युरियोज। शिक्षिकेचेर करची कारवाय पुलिशेकडेन केली मागणी। बेकायदेशीर जमीन रूपांतरण, टीसीपी दुरुस्ती आणि प्रादेशिक आराखड्या वयल्यान गोंयभर जन आंदोलनाक सुरवात। चोपडे, आगरवाड्या आणि चिंचोण्या लोकांनी रस्त्यार देऊन केले आंदोलन। आश्वेच्या भूमिका देवळाक रातीकडेन लायले कुलूप, पुलीस मामलेदार घडणूक थळार, चौकशी सुरू। भाजप मंत्र्यांमधी मतभेद ना, मुख्यमंत्री आणि मंत्री विश्वजिताच्या भेटीबद्दल काहीच माहिती ना, गोंय भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष सदानंद तानावडेचे म्हणणे। गरजेभायर वाद करू नका, दोन्ही धर्माच्या लोकांनी संयम बाळगुचो। बेश्टेच पुलीस स्टेशनात येऊन नाका जाल्लो धर्मीक तणाव निर्माण करचो न्हय, मुख्यमंत्र्याचे हिंदू मुस्लिम भावांक आवाहन। शेल्डेच्या पंचायतीतल्या अटलांटिक मिलाचेर गोमंतक टीव्हीचो इम्पॅक्ट। 15 वर्सां उपरांत पंचायतीक फारीक केली 7 लाखांची थकबाकी। आता पळयात खबरो विस्तारात। आश्वेच्या भूमिका देवळाक बुधवारा रातीकडेन कोणे तरी कुलूप लायले। ह्या प्रकारावयल्यान तणावाची परिस्थिती निर्माण जाल्या। पुलीस आणि मामलेदार घडणूक थळार पावल्या। हे कुलूप कोणे आणि कित्याक लायले ताचो तपास सुरू आसा। आश्वेच्या भूमिका देवळाक बुधवारा रातीकडेन कोणे तरी कुलूप लायले। या प्रकारावयल्यान तणावाची परिस्थिती निर्माण जाल्या। पुलीस आणि मामलेदार घडणूक थळार पावल्या। हे कुलूप कोणे आणि कित्याक लायले ताचो तपास सुरू आसा। भाजप पक्षाच्या मंत्र्यांमधी कसलोच मतभेद ना। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आणि मंत्री विश्वजित राणे हांच्या दिल्ली जाल्ल्या भेटीविशीं कांयच माहिती ना, अशें भाजपाचे गोंय प्रदेशाध्यक्ष सदानंद तानावडे हांणी सांगले। उपरांत सतीश दोंड गोंयान फॅमिलीची कार्यावळीक लागून आयला, अशें तानावडे हांणी ह्या वेळार सांगले। आता दोगूय जाणां आपण राहिले आणि हांव आसलो मुंबय, त्यामुळे चर्चा म्हाका कांय खबर ना, त्यामुळे तुम्ही दोगांक पर्सनली विचारले ते तुमकां बरे तरेन सांगतले न्ही। म्हजे कडेन कांय त्या संदर्भातली माहिती ना, त्यामुळे हांव तेचेर कसो भाशण। पार्टी रिलेटेड विविध राज्यांनी निवडणुका आसात, त्या संदर्भात वेगवेगळे विशय आसूं शकतात, चर्चा करता। आज आतां हांवें खंय तरी आनी एक व्हिडिओ कोणे तरी घाला आज पेपराचेर। आमचो संघटन मंत्री सतीश दोंड हे आमचे हांगा इलेक्शनाचे इंचार्ज आसात महाराष्ट्रा, आणि आम्ही सगळे थंय आशिल्ले आणि आज ते गोंयान आयले सगळे। आज सर्व पक्षीय पितृवामोशा आणि त्यामुळे तांकां कारण ते थंयच्यान येवन आपल्या घरा येतलेच न्ही ते, तो कोणी आज व्हिडिओ आयला अरे फायनली तो आपल्या घरा येला न्ही, त्यामुळे कोण कितें भाशण येता तेचेर कितें वता। आमी हातून मतभेद, कारण हे कितें मतभेद करपाक आपले स्वताचे न्ही, ते सगळ्या हाचें काम आसा, त्यामुळे कोणाचे मतभेद ना। मुख्यमंत्र्यांनी काल क्लियर केलें आमच्या भितर कांय प्रॉब्लेम ना, आणि ताणें विश्वजितांनी सांगितलें त्यामुळे दोगांक बरोबर आपयलें म्हणजे कितें मतभेद आसा अशें आसता तशें कांय कितें विशय तो आय डोंट नो। म्हणजे फाटी सीएमाक एक व्हिडिओ काडचो पडलो की आपल्याक खंय तरी बदनाम करता। कोणें अरे कितें आसा तो कोणें जे उलकेल्लें आसा त्या संदर्भात ताणें काडलें आसा, काडलें न्ही, म्हणजे ताणें एखाद्यान कोण जर तेचेर क्रिटिसायज करता जाल्यार तो उगी रावतलो, ताणें परमानंट केलें न्ही, क्लॅरिफाय केलें। हांवें उलयलां, आमचे बाकीचे कोण उलयले त्या विशयाचेर, कारण तातूंत गरज नासतना थोडे जाण राजकारण करपाचो प्रयत्न करता, तो कोणें करचो। म्हाका दिसता की गोंया भितर जी समतोल म्हणजे सगळें हें आसा तातूंत बिगाड करपाक कांय लोकांनी करचें न्ही, आणि ज्या भागा भितर पुरातन जें कितें आसा तातूंतल्यान एडिशन करपाक कोणें वचचें न्ही, इतलें हांव सांगता। ज्या भागांत जायना पळय थंय वचून कितें मस्ती करपाक जायना ह्या मताचो आसा।
गरजे भायर वाद करू नाकात. दोन्ही धर्माच्या लोकांनी संयम बाळगुचो. गोय हे शांतीप्रिय राज्य आसा. बेटेच पुलीस स्टेशनात येवन नाका जाल्लो धर्मीक तणाव निर्माण करचो न्हय अशें आवाहन मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी हिंदू आनी मुस्लीम भावांक केलां. फाटल्या सप्तकांत राज्यांत जुलुसा संबंदात वाद विवाद जाल्लो. हे फाटभुंयेर मुख्यमंत्र्यान हे आवाहन केलां. जुलुसाच्या विशयाचेर सध्या खूप चर्चा चालू आल्या बोवाड करत हांवें सांगलां मरे दोनूय धर्मांच्या वाटेंतल्यान नाका जाल्ले विशय काडून लोकांनी तशें आमी पुलीस स्टेशनाचेर येवचें न्ही. म्हाका दिसता संयम पाळप गरजेचें आसा. जेसीबीचे मोर्चा जाल्ले कितें सीएम सर, एक काँग्रेसान एलिगेशन केलं तुमचेर सर, देन यू आर होल्डिंग अ फॉरेस्ट मिनिस्टर असताना त्यांना 120 लाख कितें कन्वर्ट. शेल्डे पंचायतींतल्या एटलांटीक मिलाचेर गोमंतक टीव्हीचो इम्पॅक्ट. सुमार 15 वर्सां उपरांत एटलांटीक मिलान पंचायतीक 7 लाखाची थकबाकी फारीक केली. ह्या मिलाचो जागो हेर कसल्या प्रकल्पाक दिनासतना उद्योगीक क्षेत्राक दिवपाचो निर्णय पंचायतीन घेतला. गोमंतक टीव्हीन केल्ल्या बातमेची दखल घेतिल्ल्यान थळाव्यांनी गोमंतक टीव्हीचे उपकार आटयल्यात. शेल्डे पंचायतीत आशिल्ल्या एटलांटीक मिलाच्या जाग्यार व्हड प्रकल्प येता अशी भिरांत थळाव्यांनी गोमंतक टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान उक्ताडार हाडिल्ली. फाटले 15 वर्सां सावन खंडर जाल्ली ही मिल 7 लाखाचो टॅक्स पंचायतीक दिवपाची आशिल्ली. गोमंतक टीव्हीच्या बातमे उपरांत एटलांटीक मिलान पंचायतीक आशिल्ली थकबाकी फारीक केली. ह्या मिलाचो जागो हेर प्रकल्पांक दिनासतना उद्योगीक क्षेत्राक दिवपाचो निर्णय पंचायतीन घेतला. गोमंतक टीव्हीन केल्ल्या बातमेची दखल घेतिल्ल्यान थळाव्यांनी गोमंतक टीव्हीचे उपकार आटयल्यात. हालींच म्हणल्यार एक 8 दिसांतले पंचायत शेल्डे पंचायतीचो पंच ग्रामस्थ आनी आमी एकठांय जावन हे चौगुले मिल फॉर एटलांटीक स्पिनींग अँड विविंग प्रायवेट लिमिटेड हांचो एक विशय आशिल्लो तो आमकां ग्रामस्थांक खूब बादतालो. त्या विशयाचेर गोमंतक टीव्हीन बऱ्यापैकी ताजेर उजवाड घालून एक बरो न्यूज जालो आनी तातूंतल्यान एक आमचो डिमांड आशिल्लो की हो जो ओनर आसा एटलांटीक स्पिनींग तो पंचायतीक आमचे एक 7 लाख वा ताच्या वयर देणे आशिल्ले तांचे टॅक्स धरून. आतां 8 दिसां भितर गोमंतक टीव्हीन हो न्यूज हाडल्या नंतर ताचो एक बरो परिणाम म्हणल्यार जे 7 लाख देणे आशिल्ली कंपनी तांणी त्या पंचायतीक ते फारीक केला असो आमकां खबर मेळ्ळी आसा. ही जागा जी आसा जी ऑलमोस्ट 2 लाखांचेर आसा स्क्वेअर मिटर्स, तर ती जागा जनरल इंडस्ट्री म्हणून जी मार्क जाल्ली आसा ताचो झोन GI म्हणून मार्क जाल्लो आसा तो तसोच मेंटेन जावचो. सरकारान ताजेर बरो विचार करचो आनी जे आमचे कितलेशेच तरणाटे जे यूथ आसात तांकां नोकऱ्या खातीर एक बरी IT और खंयची बरी पोल्युशन फ्री इंडस्ट्री हांगा हाडून जो लोकांक लाभ जाता ताचेर विचार करचो अशी आमची अपेक्षा आसा. काल तेमी म्हाका कळ्ळां की तेमी काल ते ऑलमोस्ट 7 लाख चड पयशे भरले आणि एक बरें काम केलें तेमी ते पयशे भरून. आणि आमच्या मिटिंगेचो आमी डिसिजन घेतला की तो झोन इंडस्ट्रियल उरचो आणि बारीक स्मॉल इंडस्ट्रियल येवच्यो. झोन चेंज जायनासतना आजो तसो आसचो. बाकीचे कसले जे इंडस्ट्रियल झोन स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज जे स्थानिक लोकांक शेल्डेकारांचे जे पोट भरूं शकता असलो जे इंडस्ट्रीज हांगा हाडच्यो. आणि तशेंच जर मुखार कसली घटना घडटा तेन्ना ह्यो गोश्टी पयलीं ग्रामपंचायती मुखार दवरच्यो असो निर्णय पंचायतीन घेतलेलो आसा. आमी जे खंय तरी 8 दिसा 24 तारखेक खंय तरी गोमंतकीन केल्लो हेचो इम्पॅक्ट जाल्लो आसा तो दिसून येयला. आमी शेल्डेच्या गोमंतक टीव्ही खातीर क्रिस्तानंद पेडणेकर. बुधवारा सकाळी सांताक्रूज 4 पिलराकडेन उदकांत उफेल्ल्या अवस्थेत एका अनवळख्या दादल्याची कूड सापडली. सकाळी कांय लोक नुस्तें गरयतना तांकां कूड उदकांत उफेल्ले अवस्थेत दिश्टी पडली. थळाव्यांनी रोखडेच पुलिसांक कळीत केल्या उपरांत तांणी घडणूक थळार धांव घेवन ती कूड उदकांतल्यान भायर काडली. हे कुडीची अजून मेरेन वळख पटिल्ली ना. पुलिसांनी सध्या ती कूड फुडल्या तपासा खातीर GMCत धाडून दिल्या. आमी सध्या सांताक्रूज 4 पिलर जंय मानस म्हणटा आनी थंयसर जायते लोक हांगासर येवन म्हणजे ह्या मानशेचेर येवन गरोवपाक सुद्दां येता. जाल्यार आयज अशी एक घटना घडल्या ती म्हणल्यार सकाळी थोडे जे हांगासर गरयताले तांकां एक बॉडी हांगासर म्हणजे फ्लोट जाताना दिश्टी पडली. तांच्यांनी स्थानीक जे तांचे जे पुलीस आसा तांकां म्हणजे पुलीस स्टेशनार तांच्यांनी कळीत केलें. ताजे उपरांत हांगासर पुलीस आयले आणि जेन्ना पुलिसांनी हांगासर
हांगासर हे केले तेन्ना तांच्यांनी सोमते फायर अँड सर्वीस तांकां डिपार्टमेंटान कळयले, तांच्यांनी हांगासर येवन ताजी जी बॉडी जी आसा ती काडलेली आसा आणि जर ती बॉडी पळयत जाल्यार ती नेपाळीची बॉडी अशी दिश्टी पडटा, पूण आजून कांयच आयडेंटिफाय जाल्लेलें ना. आणि ती जी बॉडी आसा ती म्हाका दिसता की 40साकून वयर त्या म्हणजे मनशाची वय आसतलें. जाल्यार सांताक्रूज 4 पिलरा कडेन ही बॉडी मेळ्ळे, आजून म्हणजे तो कोण खंयसरलो म्हणजे खंयसून येयल्लो कांयच तेजें कळीत जाल्लेलें ना. कारण म्हटल्यार आजून पुलिसांनी कांयच म्हायती दिवंक ना आनी म्हायती इतलीच दिल्या की ताका आतां म्हणजे GMC हांगासर म्हणजे पोस्टमॉर्टमा खातीर हें करपाक धाडटले. जाल्यार फुडली जी अपडेट आसतली ती सुद्दां आमी तुमच्या मुखार घेवन येतली. तुमी पळयत रावात गोमंतक TV. साकोड्या पंचायत क्षेत्रातल्या आगलोत वाठारांतल्या जितू आगलोतकर हांच्या घरा लागसार वीज पडिल्ल्यान घरातले फ्रीज, टीव्ही आणि हेर सामान लासून गोबर जाले. बागायतीतल्या सुपारी झाडाचे व्हडा प्रमाणात लुकसाण जाले. जाल्यार सुमार 1 लाखाचे लुकसाण जाल्ल्याची माहिती उजो पालोवपी दळाच्या अधिकाऱ्यांनी दिल्या. सुदैवान जिवीत हानी कोणाकूच जावना. म्हणजे माडयो ज्यो स्फोट गडगडो येवन आनी हांव घरान कित्याक सोडून लाय वायर जळी तो फ्रीज जळो, हे TV गेली आनी बोर्ड जळोन सगळे उसळून बटन बिटन फुटले, सगळे स्फोट जालो. मागीर काय म्हाका मातशें शॉक बसलें पांयाक आनी कुत्रे आसले दोगां, ते कुत्रे ते बॉम्ब मारले भायर पळय. काल साकोड्या सांजे 3 वरांचेर सुमार मोठ्या गडगडाट सकट पावस पडलो आनी वारेंय मोठ्या प्रमाणात जालें आनी त्या झाडां रस्त्यार पडलीं. जी कोणाली एकटी घराचेर वयर शेड आशिल्ली ती शेड कंप्लीट वाऱ्यान उडोवन गेल्ली आसा आनी झाडां पडल्या कारणान रस्तोय ब्लॉक जाल्लो. तेन्ना अग्निशमक दलाची जवान येवन ती झाडां सगळी काडून काल रस्तो मोकळो केला. आनी अशेंच आगलोत हांगा साकोड्याच भागान आगलोत ह्या चिंटू आगलोतकर ह्याचे घरा शेजारी गडगडाट सकट वीज पडलें आनी घरांतली TV, फ्रीज जे तेजी घरांतली वायरींग आसली कंप्लिटली जळोन खाक जाल्ली आसा. TV गेल्ली आसा तेजी आनी तेजो फ्रीज गेला आनी घरा शेजारान जी जवळ जवळ सुपाऱ्याची झाडां आसलेली ती कितल्याशेच झाडांक ते विजेची हानी बसलेली आसा. सगळी सुपाऱ्याची जी झाडां आसा तेजेंय लुकसाण जाल्लें आसा. जवळ जवळ लाखोचें लुकसाण जालां अशें चिंटू आगलोतकरान सांगलेलें आसा. आतां हेजो सगळो तपशील जेन्ना साकोडा पंचायत क्षेत्रांतलो जो तलाटी आसा तो जेन्ना सर्वे करतलो तेन्नाच खरो अंदाज कळटलो अशें दिसता. गोमंतक TV खातीर साकोडेच्यान एकनाथ खेडेकर. सत्तरीतल्या मलपण तशेंच साकोड्या कांय वाठारांक चक्रीवादळाचो धपको बसलो. घरांचे पत्रे हुबून गेल्ल्यान व्हडा प्रमाणात लुकसाण जालें. तशेंच रस्त्यार खुबश्या सुवातींनी झाडांय पडिल्लीं. उजो पालोवपी दळान ताकतिकेन घडणूक थळार धांव घेवन रस्त्यावयलीं झाडां कुशीक काडून रस्तो येरादारी खातीर मेकळो केलो. मलपण सत्तरी हांगासर वादळी वाऱ्याच्या तडेकान लाखोचे लुकसाण जालेलें आसा. ह्या वेळार मेळिल्ली म्हायतीनुसार 1 ऑक्टोबराक मंगळारा सांजेर वरांचेर वादळी वारो पावस आनी गडगड्यासो ह्यो पावस पडलो आनी तितून वेगवेगळ्या जाग्याचेर झाडां पडपाची घडणूक घडली. तितून 5 वेगवेगळ्या जाग्याचेर मेन रस्त्याचेर ही झाडां पडून रस्तो ब्लॉक जालोलो. तशेंच कांय जाग्याचेर जेन्ना झाडां पडली तेन्ना लायटीचे खांबे आसा हे जमीनदस्त जावन वीज पुरवठा सुद्दां थंय बंद जावपाची घडणूक घडलेली आसा. मेन म्हणटा ते रोहिदास गांवकर हेंच्या घराचे जे पत्र्याचे छत आसले हेच वाऱ्याच्या तडेकान रस्त्यार वचून पडोन तेजे 4.5 ते 5 लाखाचें लुकसाण जालेलें आसा. तशेंच एका घराचेर आंब्याचें झाड पडलेलें आसा. तशेंच एका घराचेर पणसाचें झाड सुद्दां पडपाची घडणूक घडलेली आसा. तितून सुद्दां तांकां लुकसाण जालेलें आसा. एकूण जर अंदाज पळयता जाल्यार एकूण 7 लाखाच्या वयर एकच दिसा ह्यो लुकसाण जाल्याची म्हायती आसून जो वादळी वारो आसलो ह्यो मलपण भागांतच जाल्लो आनी 9 वेगवेगळ्या जाग्याचेर ही झाडां पडलेली आसली. वाळपी अग्निशमक दलान तातडीन थंय वचून वर्तुळां आसा हे दूर करपाक सुरवात केल्ली. एकूण 3 धनगर
दनपारां हे तेंच्यांनी मदत कार्य करपाक सुरवात केल्ली ती रातचे 9 वरांचेर तेंचें काम संपुश्टांत आयलें. ह्यो अवकाळी आनी परतीचो पावस आसल्या कारणान गेल्या कांय दिसांच्यान दनपारच्या टायमारच ह्यो पावस पडपाची घडणूक घडत सुरूच आसा आनी हवामान खात्यान सुद्दां येलो अलर्ट जारी केलेले आसा. ताका लागून नागरिकांनी सुद्दां सतर्क रावपाची गरज आसा. वाळपी अग्निशामक दलाचे अधिकारी संतोष गांवकर हेंच्या मार्गदर्शना खाली बाकीच्या जवानांनी मदत कार्य करपाक हातभार लायिल्लो. वाळपेच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर सपना सामंत. मडगावच्या एसटीपीडीए मार्केटात दिसान दीस कोयराचो प्रश्न वाडत आसा. उजरायल्ल्या नुस्त्याची खवळां मोडका बॉक्सांनी भरून भरून उक्त्या सुवातेर उडयल्ली आसात. ह्या सगळ्या प्रकाराचेर थळाव्यांनी नाराजी उक्तायल्या आनी बेगोबेग ह्या कोयराचो विलो लावपाची मागणी थळाव्यांनी संबंधीत अधिकाऱ्याकडेन केल्या. I noticed that there's all this garbage, all this garbage from the retail market and fish cutters. They're throwing this garbage here and making a nuisance. I request the executive chairperson, Mr. Darji, and the member secretary, Mr. Ali, to take concurrent action against this. And I also request the fish cutters, not to throw all these things. Our honorable MLA, Mr. Vijay Sardesai, had taken a drive of cleaning this place and cleaning this fish market and keeping this as a clean market. But today we noticed that all this garbage has been thrown. He has taken this just 15 days prior to this. And today we noticed that all this garbage is there. So my appeal to the chairperson, to the executive, to please clean this and keep this place clean. थंय गार्बेज उडयता ते हे मेंटेनन्स ना हेका मेन म्हणजे पिडिएन हेजे एक्शन घेवपाक जाय. बाबा हे उडयता कित्याक भितर उडयले म्हणून काडटा मागीर कुत्रे येता कावळे येता ते काडटा आनी सगळें सेपरेट जाता. सगळें हळशीक जाता, लोकांक त्रास, सगळ्यांक त्रास हे. सो पिडिएन हेजेर मातशें तरी एक्शन घेवपाचो, मेंटेनन्स दवरपाचें कशें तरी हेजेर उपाय काडपाक जाय. म्युनिसिपालिटी फेल जालें अशें दिसना तुमकां? टायम टू टायम लिफ्ट करना म्हणून? हय, टायम टू टायम करीतच ना म्युनिसिपालिटी. हांव सीओकूय सांगता, सीओ आतां न्यू चार्ज घेता सीओन तरी मातशें हेजेर आतां एक्शन घेवपाची. बाबा कित्याक तुवें तो रिकॉर्डिंग काडलें कितले टायमार येवन तेणी आतां काय हें येलें ते ड्राय वेस्ट आशिल्लें तें हेला ते तुका खबर आसतलें. आतां 12 जालीं, 12 तेणी येवन ड्राय वेस्ट केलें. आतां तेज्या पयलीं कितलें हें हांगा उरता आनी कितलो त्रास जाता लोकांक. आनी सगळें ते मेन म्हणजे उडयतकीर ते सुणे येवन ते सगळे पिशवे काडटा, हें काडटा, सगळें सेपरेट करता आनी ते चड सामकें रोडार पडटा, सगळें हळशीक जाता. जेन्ना आमी बाजारांत येता तेन्ना वी सी हांगा हर तरेचे लोक येतात. पीपल फ्रॉम फूल ऑफ साऊथ गोवा कम टू दीस मार्केट. बेसिकली मार्केटां येतात जेन्ना तर्गीज येता, नुस्त्या येता, दॅट सायड वी हॅव अ वेजिटेबल फ्रूट मार्केट ऑन जस्ट मार्केटा सायडीनूच तो रस्त्या सायडीन पयलें मरे आख्खी घाणां आसता. आतां जे धंदेकार करता आनी जे आमी पब्लीक जे हांगा येता, दीस इज नॉट गूड फॉर बोथ धंदेकारां आनी पब्लिकांकूच. ऑथॉरिटीज जे हांगा दिसता एसपीडीए मार्केट आनी मार्केटां भितर जे एक वेस्ट कलेक्शन, मॉनिटरींग, क्लिनींग ऑफ द मार्केट एक फिक्स टायप ऑफ पॅटर्न तरी आसपाक जाय. आनी समज एसपीडीए कडेन तें जायना इन हावस, दे शूड एटलीस्ट नॉमिनेट अ कॉन्ट्रॅक्टर एंड गिव इट ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस वेर सम क्लिनींग तरी जाता मार्केटान. आयज पासून आमची 2 एक वर्सां जालीं ही कमिटी, चेअरमॅन, मेंबर सेक्रेटरी कोणूच सांगलें कांय खबर घेयना आनी लोकांक आपल्यान बी दिल्यार कळलच करता. आयची ही मिस्टेक जावन आसा गव्हर्मेंटाची. गव्हर्मेंट मडगांव कितें तें वास्कोकारांक कळना. वास्कोचो चेअरमॅन दवरला तेणी, पणजेचो MS दवरला तेणी, मडगांवकारांक त्रास करून दवरला तेणी. हांव म्हणटा कितें, गव्हर्मेंटान मडगांवचो MS दवरचो आनी चेअरमॅन दवरचो. ही त्रास कोणाक पळय मडगांव जाता ती तांकां कळटा, म्हायती आसता. तांकां म्हायती ना, ते पूण येता 1 वर 2 वरां 3 वरां बसता ऑफिसान, ते वास्को वयता. आमकां प्रॉब्लेम जाता, आमी मडगांव काम करता. तुमी चोयला आसतलें आज मार्केट कसो जालो. हेजी परिस्थिती जावपाक अशें हें कारण तेणी चेअरमॅन बी मडगांवचो दवरचो, MS बी मडगांवचो दवरचो. कित्याक कोणाक पळय त्रास जाता ते कोणाक, हांकां त्रास जाता ते कोणाक. आनी प्लस ती गार्बेज पयली आसतली तुमी तिंगा वास येता, लोक नाकाक धरून वयता. उडोवन आतां ती गार्बेज रस्त्यार पावल्या. कितें तेजी ती MS खबर करना आनी चेअरमॅन बी खबर करना. फिट गोवा रन तशेंच UV कॅन फाउंडेशनान गोंय पुलिसां खातीर मॅरेथॉन आयोजीत केल्ली. ह्या मॅरेथॉनात नामनेचो क्रिकेट खेळगडो जॉन्टी रोड्स, DGP आलोक कुमार, युनिकॉर्न फाउंडेशनाचो प्रितेश नंदा तशेंच SBI फाउंडेशनाचे अधिकारी
500 परस चड पुलीस अधिकारी आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. जिणेंतलो ताण उणो करून नागरिकांक सुरक्षा दिवपा बरोबर स्वताक फीट दवरप गरजेचें आसा असो सल्लो नामनेचो क्रिकेट खेळगडो जॉन्टी रोड्स हांणी गोंय पुलिसांक दिला. फिट इंडिया फिट गोवा का कैंपेन है, उसमें गोवा पुलिस ने आज ये इस अभियान की शुरुआत की है, जिसमें हम लोगों का एम ये है कि गोवा पुलिस में फिजिकल हेल्थ, मेंटल हेल्थ को मजबूत किया जाए। और इस सिलसिले में आज इस 5 किलोमीटर रन फॉर फन का एक आयोजन किया गया, जिसमें यूवी कैम्प जो युवराज सिंह इंटरनेशनल क्रिकेटर है, उनकी संस्था जो ब्रेस्ट कैंसर के लिए काम करते हैं, SBI के सहयोग से हम लोगों ने ये प्रोग्राम आयोजित किया है। योस्का जो है, जो आयरन मैन करती है गोवा में हर साल, वो भी हमारे इवेंट मैनेजर के तौर पे इसमें एसोसिएटेड हुए हैं। लेकिन आपने देखा होगा कि गोवा पुलिस के हर यूनिट के करीब 700 जवान, जिसमें महिलाएं भी शामिल हैं, उन्होंने किस जोश खरोश के साथ इस प्रोग्राम को किया है, जिससे हमें उम्मीद जगती है कि हम इस कैंपेन को बहुत मजबूती से आगे आने वाले दिनों में बढ़ा पाएंगे और जो गोवा की स्ट्रीट्स पे पुलिसिंग है वो और स्मार्ट और फिट दिखेगी. आज सगळ्यांनी गोवा पुलिसेन पार्ट घेतिल्लो आसा. डेली एक सुमार म्हाका दिसता 800 ते 900 आमी जाण धांविल्ले आसा. 5 किलोमीटर रन आशिल्ले. इट वॉज सो वेरी एनरिचींग. आनी कशें आसता, एकलेच तूं करूंक शकना. वेन देर इज कलेक्टिविटी यू कॅन एन्जॉयिंगली एन्जॉय दॅट मुवमेंट अँड रन अँड फिनिश इट. So my message is, do everything collectively, you will achieve your goals. Today we're here to support Fit India, Fit Goa and Fit Cops in Goa. So very important that the public has confidence firstly in the police force and having fit cops I know is certainly an indication that people are looking after themselves. It's also a breast cancer awareness month. So with the UVCAN Foundation and the SBI Foundation working to try and help screen women early detection of breast cancer. So Breast Cancer Month is supported all across the world, and here in Goa we're doing our bit as well. So very important, early detection is possible, but this is my home, Goa, for the next 5 months, and it's great to be here with the police force, and it's amazing to see the energy, because I keep saying to them, you know, that they have a very stressful environment, and while walking and running is the easiest thing to do to start relieving that stress. You don't need any equipment, just a pair of shoes, start walking or start running. Cancer is something that's prevalent in our society today. A lot of it is from lifestyle, a lot of it is from genetics. So if you can get screening, you have to. My wife gets screened regularly. It's something that you don't want to ignore and put it off. It is available and it's good to detect early. If you're having fun playing, then it doesn't seem like hard work. So yes, put in hard work, but most importantly, you have to have fun. तिळामळ ते रिवण वचपी रस्त्यार भुंयगत केबलिंगाचें काम करून पुरयल्ल्या फोंडांतल्यान फाटल्या एका म्हयन्या सावन उदकाची पायपलायन फुटून उदकाची नाशाडी जायत आसा. संबंधीत भौशीक बांदकाम खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी हाचेर दुर्लक्ष केल्ल्याचें स्पश्ट दिसून येता. तेन्ना आतां तरी बेगोबेग ही पायपलायन दुरुस्त करची अशी मागणी थळावो जेम्स फर्नांडीस हांणी केल्या. जो रस्तो तिळामळच्या रिवण वयता ते वाटेर नियर सोमेश्वर टेम्पल ह्या वाठारांत आमी आसात. जवळ जवळ चवथीच्या एक दीस पयलीं ह्या जाग्यार हे पायप फुटिल्ले. ही बॅरिकेड घातल्या त्या हिशोबान दिसता की हे काम अंडरग्रावंड इलेक्ट्रिसिटीचें काम आशिल्लें. तातूंतल्यान उदकाची पायपलायन फुटल्या. आतां जवळ जवळ 1 म्हयनो जालो हे उदक व्हांवता. लाखांनी उदक हाचो वेस्ट जालो आसतलो. उदक हे जिवाक एकदम गरजेचो घटक आसा. आनी हो डिपार्टमेंट हे कशें लाखांनी उदक हे भायर सांडटा हाची आमकां कल्पना ना. आनी ह्या डिपार्टमेंटाक तें कशें दुखना तेवूय आमकां कळना. हो इम्पॉर्टंट प्युरिफाय केल्लें उदक हें अशेंच व्हांवून सोडप 1 म्हयनो
ताजो अंदाज पळयात तुम्ही ही कितली वेस्टेज जाल्या ती. सरकारान ते मदीं खंय तरी रिपेर केल्लें ताजो दर्जोय आमकां कळटा. सरकाराक आपली पायपलायन रिपेर करपाक कळना काय? आनी रिपेर करता ते इंजिनियरान तेचे कसलें सुपरविजन केलें आसतलें? हे उदक इम्पॉर्टंट घटक आसा. सरकारान आपल्या डिपार्टमेंटाक ताबडतोब दिवचे ऑर्डर्स आनी ते उदक जें आसा इतलें जो वेस्ट जाता ते खंय तरी ताजो लाव लावचो. जामावले तियामा रोडार आसा आनी तुमी पळयता मुख्य सामको मेन रोड आसा थंय एक पायपलायन फुटली आसा आनी ती मेन पायपलायन आसा. इतले लाखांनी उदक व्हांवून गेलें. हो इश्यू आसा आतां फाटले 1 म्हयन्या पासून आसा. एक फावटी तेणी हो रिपेर केल्लो पूण परत फुटून हें उदक कंटिन्युअसली व्हांवत आसा आनी तुमी पळोवंक शकता की हेचे बॅरिकेड्स लायला म्हणटरी खंय तरी डिपार्टमेंटान हेजेर लक्ष घातलें अशें कितें की काय खबर ना अशें ना की जे पायपलायन फुटल्यात. पूण हे लाखांनी जे उदक वेस्ट जालें 1 म्हयनो जालो उदक व्हांवता. खंय तरी हे गांवांनी उदकाची शॉर्टेज आसता. उदक बंद खूब टायम उदकाची शॉर्टेज आसा. पूण हे इम्पॉर्टंट फक्त रिपेर करपाचें काम आनी उदक कशें व्हांवता. उदक स्लो व्हांवना. उदक मोठे प्रेशरान वयता. पूण हेजेर आजून डिपार्टमेंट लक्ष घालना. खंय तरी हे PWD डिपार्टमेंट केपें जी PWD डिपार्टमेंट आसा तेणी हेजेर लक्ष घालून जे लाखांनी उदक वेस्ट जालां ते ताबडतोब हांगा येवन हें रिपेर करचें. कित्याक ना जाल्यार हें उदकाची वाट लागलेली आसा. हांव गोमंतक TV खातीर केपेंच्यान स्थानक पेडणेकर. आवाज गोंयचो हे बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव समिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. अच्छी जॉब के लिए इट्स अ वॉर आउट देयर, बट एट पारुल यूनिवर्सिटी रहो बेफिक्र, क्योंकि इनको बोलने की जरूरत ही नहीं, इनके प्लेसमेंट्स बोलते हैं. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात.